नमस्कार. आमची नात ल्हान आसतना तिका एक दीस हांवें मनशाचे उत्क्रांतीची म्हळ्यार इवोल्युशनाची खबर सांगली आनी माकडा पसून मनीस जालो ही गजाल सांगली. तो माकोड 4 पांयांचेर चलतालो. तो हळू हळू कसो बदलत गेलो आनी ल्हवू ल्हवू तो 2 पांयांचेर उबो रावपी मनीस कसो जालो तें सांगलें. तेणें तें बारीकसाणेन आयकलें, थोडो वेळ चिंतलें आनी मागीर म्हाका म्हळें, आज्या, पूण कांय माकड तशेंच उरले न्हय. हें हांवेंय चिंतूंक नाशिल्लें. कांय माकड उरल्या तें खरें. माकडा पसून मनीस जालो म्हणटात, पूण तरी आसतना माकड उरल्यात. कशें हाची जाप हांव दिवंक पावलो ना. माकड उरल्यात म्हणटा ती गजाल खरी, ती कांय ना म्हणूंक जायना. आतां ते शास्त्रज्ञाक खबर आसूंक जाय, तांचे कडल्यान जाप मेळपाची. पूण एक गजाल घडल्या. माकडा पसून जेन्ना मनीस जालो तेन्ना मनशान माकडाचे कांय खाशेलपणां घेतलीं. वो म्हणुया की ती हेरिडिटी प्रमाणें आयलीं. सगल्यांच्याच न्हय, पूण कांय मनशांच्या आंगांत ती माकडाची खाशेलपणां आयलीं. आनी असले कांय मनीस आज आमच्या गोंयच्या सरकारांत आसात, जांच्या आंगांत तो माकडाचे खाशेलपण आशिल्लो गूण आसा. आतां हो गूण कसलो तर नक्कल करपाचो, वो इमिटेशन करपाचो. म्हणटच दुसरो जें कितें करता तें पळोवन तश्शें आपणें करप, हो माकडाचो एक गूण. आनी हाजेर एक बरी काणीय आसा. ती काणी अशी की एक तोपयो विकपी मनीस, माथ्याक घालपाच्यो तोपयो विकपी मनीस गांवांत भोंवतालो, तोपयो विकतालो. मागीर दुसऱ्या गांवांत वतालो, थंय विकतालो आनी कश्ट करून बाबडो जगतालो. एक दीस एका गांवांत विकून जातकच दुसऱ्या गांवांत वतना दनपार जालो. ताका पुरो जाल्लें. म्हणटकच थोडो वेळ विसव घेवया म्हणून एका रुखाचे मुळांत सावळेक तो मातसो आड पडलो. आपली तोपयो भरिल्ली जी पोती आशिल्ली ती ताणें अशी आपले कुशीक थोड्या अंतराचेर दवरली आनी तो आड म्हणून जो पळयिल्लो थोडो वेळ, ताका बरी गाढ न्हीद लागली. झाडार बशिल्लो एक माकोड. तो माकड ताका येत पसून तो कितें कितें करता तें पळयत आशिल्लो. ताणें पोती अशी कुशीक दवरल्या ती ताणें पळयली आनीक हो सामको न्हिदला अशें पळोवन माकड हळू बोवाळ करनासतना सकयल देंवलो. ते पोतये कडेन वचून पळयलें कितें आसा काय म्हणून. पळयल्यार भितर तोपयो आसात. एक तोपी घेतलो, वयर खांद्यार गेलो. ती थंय दवरली. कांय मिनटांनी परत हळू सकयल देंवलो, दुसरी तोपी घेतली, वयर गेलो, ती खांद्यार दवरली. आनी अशे रितीन ते पोतयेंतल्यो सगल्यो तोपयो व्हरून आपूण बशिल्लो त्या खांद्यार दवरल्यो आनी आपुणूय थंय बसलो. थोड्या वेळान ह्या तोपयेकाराक जाग आयली. जाग आयली आनी तो उठलो आनी आतां दुसऱ्या गांवांत वचूंक जाय न्ही. पळय जाल्यार पोती रिती. पोतयेंत एकय तोपी ना. अब्बा, हें कशें घडलें?
आपूण हांगा आयिल्लो तेन्ना कोण हांगा मनीस नाशिल्लो आनी कोण येवन तें व्हरता असो मातसो बसून बोवाळ जाल्यार आपल्याक जाग येतली आशिल्ली. अशें कशें घडलें? पूण ताणें हेवटेन तेवटेन नदर मारली, पळयत जाल्यार कोण मनीस ना. बरें, दुसरी खंयच्याय मोनजातीन येवन व्हेलां आसत म्हणून पळयल्यार मोनजातूय थंय दिश्टी पडना. मागीर ताणें वयर रुखार पळयलें. रुखार पळयल्यार एक माकोड बरो बशिल्लो आसा, ताका पळयता आनी माकडाच्या म्हऱ्यांत तोपयो आसात तश्यो, ज्यो पोतयेंत आशिल्ल्यो त्यो. आतां तोपयेकाराक खिणभर समजलें ना की ती करची म्हणटा तें. ताणें हाश हुश केलें म्हणजे माकडाक धांवडावपाक. माकड बदना, थंयच बसून रावलो. मागीर तोपयेकाराक सट करून येवजलें की हांचे मदीं एक गूण आसता, तो इमिटेशन करपाचो, नक्कल करपाचो. आनी तोपयेकारान कितें केलें, आपले माथ्याची पयली तोपी काडली आनी ती जमनीर आपटिली. तें पळोवन माकडान कितें केलें, एक तोपी काडली तातूंतली सकयल आपटिली. परत तोपयेकारान तोपी आपल्याली वयर काडली, सकयल आपटिली. परत माकडान आनी एक तोपी काडून सकयल आपटिली. अशे रितीन सगल्यो तोपयो सकयल पावल्यो. त्यो तोपयो पावतकच त्या तोपयेकारान त्यो आपल्याल्या पोतयेंत भरल्यो आनी ती खांदार मारून तो वाडो आपले वाटेक लागलो. ही काणी त्या माकडाचो जो इमिटेशन करपाचो जो गूण आसा ताजेर उपाट उजवाड घालता. आनी ही काणी आमच्या गोंयच्या सरकारी फुडाऱ्यांक सारकी लागता. कारण खुबश्या वेळा विचार अभ्यास करनासतना, आपलीं धोरणां सारकीं थारायनासतना फकत कोणाची तरी नक्कल करप वा इमिटेशन करप हातूंतच ते व्हडपण मानतात. हालीं एक बोवाळ चल्लो तो शाळा एप्रिलांत सुरू करपाचो. म्हणजे पयलीं जी पद्दत आशिल्ली की निमाणे कडेन वर्साचे निमाणे कडेन परिक्षा जावप, मागीर सुटी पडप आनी सुटी सोंपतकच परत स्कुलां सुरू जावप. हातूंत सरकार बदल करपाचो हट्ट धरून आसा. आतां कांय वेळार बदल जाय पडटात, ना अशें न्हय. समजुया आसा त्या वेवस्थेंत एक अडचण आसा वा ती सारकी चलना, जाल्यार बदल करूंक जाय. आनी एक गजाल अशी आसूंक शकता की दुसरी एक वेवस्था आसा जी हाजे परस बरी आसा. तातूंत हाजे परस चड लाभ आसा, फायदो आसा, भुरग्यांचोय आसा आनी पालकांचोय आसा, शिक्षकांचोय आसा. तर एक बदल करूंक जाय. पूण जेन्ना अडचणूय ना आनी लाभ आनी फायदो म्हणपा सारकोय ना, तेन्ना बदल कित्याक? फकत बदला खातीर बदल? आमी बदल केलो इतलेंच सांगपा खातीर बदल? काय कोणाचें तरी इमिटेशन तो करता म्हणटकच तो कोण तरी बुदवंत आसूंक जाय आनी म्हणून तेंच आमी करया असो हट्ट? बारीक पळयत जाल्यार ह्या विशयांत विद्यार्थ्यांनी केन्नाच कागाळ करूंक ना. ही वेवस्था सारकी ना म्हणपाची वो तिजे पसून कितेंय त्रास जाता म्हणपाची. पालकांनी, पालकांच्या संघटनांनी केन्नाच कागाळ करूंक ना. शिक्षकांनी, शिक्षकाच्या संघटनांनी केन्नाच कागाळ करूंक ना की बाबा ही वेवस्था सारकी ना, ही त्रास करपी आसा, बदलात. शाळांच्या वेवस्थापनांनी केन्ना कागाळ करूंक ना की ही वेवस्था सारकी ना, बदलात. म्हणटकच जे स्टेक होल्डर्स म्हणून आसात, ज्यांचो हे गजाली कडेन संबंद येता वो जांकां कितेंय वायट जाल्यार बाधता,
बरें जाल्यार लाभ जाता. तांचे मदल्या कोणेच हो बदल मागूंक ना. तरी आसतना सरकाराचो हट्ट आसा की हो बदल करतलेच. आनी हेच ताकतिकेंतल्यान तांणी भुमिपुत्र बिला विशीं पळय जी ताकतीक केल्ली तशीच पयलें नोटिफिकेशन काडपा वेळार ताकतीक केली, तें फाटीं घेवचें पडलें आनी आतां दुसरें नोटिफिकेशन काडचें पडलें. हातूंतल्यान आनी एक गजाल दिसून आयली ती अशी की निर्णय घेतना निर्णय घेवपाचो जो प्रोसेस आसा सरकाराचो तो सारको ना. चुकतात निर्णय आनी मागीर ते बदलचे पडटात. पर्रीकार सरकाराक यू टर्न सरकार म्हणटाले. ताचें कारण हेंच, पयलीं कशा कसोय निर्णय घेवप आनी मागीर तो बदलप. आनी तेंच आतांचेंय सरकार करता. घडये ती परंपरा चलयता यू टर्नाची. काल एक करप, आज फट करून तें बदलप. काल भुमिपुत्र बील हाडप, तें असेंब्ली धाडटान पास करून घेवप आनी मागीर तें कुसोवप, नाच करप. ही नाडेपेन्नां कित्याक करूंक जाय? हाजे पसून फायदो कोणाक? हाजे पसून लाभ कोणाक? हाजे पसून शिक्षणाचो दर्जो सुदारतलो अशें सरकार सांगूंक सोदता? जें सरकार कितें करूंक सोदता ताका लागून भुरग्यांक, पालकांक, शिक्षकांक सगल्यांक आनीक कितें तरी लाभ जातलो वा तांची बरी सोय जातली अशें सरकार सांगूंक सोदता. पूण सरकार कांय सांगत ना. लाभ कितें, फायदो कितें, बदल कित्याक हाची स्पश्ट उत्तरां, हाच्यो जापो सरकारा कडल्यान मेळनात. हाजोच अर्थ असो की हाजेर सारको विचार अभ्यास जावंक ना. कोणाची तरी नक्कल करपाक, कोणाचें तरी इमिटेशन करपा खातीर हें चल्लां. आतां प्रश्न आसा तो सरकारान विचार करपा सारको संविधानाचो. आमच्या कॉन्स्टिट्युशनांत कायदे करपाचो जो अधिकार आसा त्या संबंदान 3 वळेऱ्यो आसात. एक वळेरी जिका सेंट्रल लिस्ट म्हणटात, दुसरी वळेरी जिका स्टेट लिस्ट म्हणटात आनी तिसरी एक वळेरी आसा जिका कॉन्करंट लिस्ट म्हणटात. म्हणजे अशें की सेंट्रल वळेरी जी आसा त्या वळेरींत दिल्ले विशयांचेर फक्त पार्लमेंट कायदे करूंक शकता आनी कायदो वो धोरणां उपरांत येता. धोरण आनी कायदो बरोबर वतात. स्टेट लिस्ट जें आसा तातूंत फक्त राज्याची विधानसभा कायदो करूंक शकता, थंय पार्लमेंट कायदो करूंक शकना. हे अधिकार सारके स्पश्ट वांटून दिल्ले आसात. आतां कॉन्करंट लिस्ट जें आसा तातूंत भितर अशे कांय विशय आसात ज्या विशयांचेर पार्लमेंटाच्यानय कायदो करूं येता आनी राज्य सरकाराच्यानय कायदो करूं येता. म्हणून ताका कॉन्करंट लिस्ट म्हणा. शिक्षण हो असो एक विशय कॉन्करंट लिस्टांतलो. ज्या विशयाचेर पार्लमेंटाच्यानय कायदो करूं येता आनी आमचे गोंयचे विधानसभेच्यानय कायदो करूं येता. हो अधिकार विधानसभेक कित्याक दिला किंवा हो विशय त्या कॉन्करंट लिस्टांत कित्याक घाला हाजो इल्लोसो सरकारान केन्नाय विचार करूंक जाय. ताचे फाटल्यान कारण आसा आनी तें कारण अशें की देश जरी आमचो एक आसलो तरी तो उत्तर ते दक्षिण आनी पूर्व ते पश्चिम एकसारको ना. तिजो आमच्या देशाचो भूगोल एकसारको ना. कांय कडेन सपाट जमीन आसा, कांय कडेन दोंगर आसात, दोंगुल्ले आसात, कांय कडेन वाळवंट आसात आनी देशाची क्लायमेटय बी बदलता. सगळ्या देशांत एक क्लायमेट ना आमच्या. ज्या वेळार एका वाठारांत खूब पावस पडून हुंवार येता त्याच वेळार दुसरे कांय वाठारांनी
पावस नाशिल्ल्यान दुकळ पडटा. एकाच वेळार एका वाठारांत उबाळ, हीट वेव्स येतात, मरतात लोक, जाल्यार दुसऱ्या एका वाठारांत शीं पडटा. असो आमचो देश आसा. देशांतल्या वेगळ्या वेगळ्या वाठारांनी वेगळी वेगळी साधन सुविधांची वेवस्था आसा, वेगळी वेगळी. एके कडेन आसा तशीच दुसरे कडेन आसा अशें ना. ते खातीर आपले परिस्थिती प्रमाणे आपल्याक कायदो करूंक मेळचो हे खातीर तो विशय राज्यांकूय दिल्लो आसा. फक्त केंद्र सरकारान आपले कडेन दवरिल्लो ना. म्हणटकच शिक्षणा विशींचें धोरण आतां नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी NEP ही केंद्र सरकारान थारायल्या, कित्याक ताका तो अधिकार आसा. पूण गोवा एज्युकेशन एक्ट पळय आसा तें आमचे विधानसभेन केलां, कारण तो अधिकार राज्याक आसा. आनी कसलोय कायदो करतना ताजे फाटल्यान एक धोरण आसता. हो कायदो कित्याक करतात तो, तें धोरण लक्षांत घेवन तो कायदो केल्लो आसा आनी तो कायदो पाळप ह्या सरकाराचें कर्तव्य आसा. म्हणटच अशे वेळार गोंयची परिस्थिती कितें जुळटा, गोंयचे वेवस्थे प्रमाणे कितें जावंक जाय हाजो विचार अभ्यास करूनच सगल्यो गजाली थारावंक जाय न्हय. धोरणां आनी धोरणांचेर आदारिल्ले कायदे वा नेम हे हांगाची परिस्थिती कितें आसा आनी तिजेर उपाय करपाक कितें करूंक जाय हाजो विचार करूनच जावंक जाय न्हय. कोणाची तरी स्वप्नांत एक राती कितें तरी येता, तितल्याच आदाराचेर कायदे आनी नेम करप हें कांय शाणेपण जायना. आतां सरकार हो जो हट्ट धरून आसा तो हट्ट बऱ्याक पडटलो काय वायटाक पडटलो हाजोय विचार सरकारान केल्लो दिसना. ते केन्नाच करनात. हेतू एक वेगळोच कितें तरी आसता आनी ताका लागून हें बऱ्याक पडटलें काय वायटाक पडटलें हाजो विचारच ते करनात. आनी म्हणूनच मागीर लोकांनी विरोध करतकच, लोकांनी तातूंतले दोश दाखयतकच, दुसऱ्या विधानसभेंत विरोधी पंगडान तातूंतल्यो विकनेसीस दाखयतकच मागीर सरकाराक जाग येता आनी मागीर सरकार ती युटर्न मारता. ही लजेची गजाल. पूण जाका लजेचें कांय पडूंकच ना किंवा खूब फाटी लज जाल्ल्यान आतां आनी लज जावपाक तातूंत कितें आसा नव्यान जाली म्हणून अशी तरेची भुमिका सरकार घेता अशें दिसता. हांगाय तेंच जालां. हांगा लागीं लागीं सगल्यांनी ह्या सरकाराचे नवे वेवस्थेक विरोध केला. विद्यार्थी आयले, पालक आयले, शिक्षक आयले, वेवस्थापन आयलीं, तांच्यो संघटना आयल्यो, सगल्यांनी विरोध केला. तरी आसतना सरकार आपलो हट्ट फुडें व्हरूंक सोदता. कोणा खातीर चलता सरकार? सरकार चलता त्या लोकां खातीरच न्हय. म्हणटकच ज्या लोकांचें आयकूंक जाय त्या लोकांचें आयकनासतना ना हांव म्हाका जाय तेंच करतलों म्हणपाक ही राजेशाही न्हय, ही लोकशाय. हांगा लोकांक कितें जाय तें जावपाक जाय, कोणा एका मनशाक न्हय. हांव जाणा आयज संवसारांत लोकशाय आसा, हुकुमशाय आसा आनी एक नवी तरा आयल्या इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी. म्हणजे मनीस इलेक्शनाची पद्दत वापरून वेंचून येता, पूण मागीर वेंचून येतकच तो हुकुमशा जावंक सोदता. ती इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी आमच्या देशांतय आयल्या. केंद्रांत तिजो नाच आमी पळयतात आनी भोवतेक
थंयच्यान स्फूर्त घेवन हें आतां गोंयांतय आयलें काय दिसता. इलेक्टोरल ऑटोक्रसी सांगपाक आमकां लोकांनी वेंचून दिल्यात न्हय, म्हणटा आमकां हें करपाचो अधिकार आसा. लोकांनी वेंचून दिल्यात हाचो अर्थ कितेंय करपाचो अधिकार तुका ना. लोकांचे बऱ्याचें तेंच करपाचो अधिकार आसा. हें सरकारां समजून घेनात. आनी भोव करून जांचे तकलेक सत्ता चडटा तांचे तकलेंत तर हें वचच ना. कितलेंय सांगलें जाल्यारय तें वचना. म्हणून मागीर लोकांक सांगून सांगून थकतकच लोकांनी पेटिशन्स धाडटकच, अर्ज करतकच, निदर्शनां करतकचूय मागीर लोकांक आंदोलनां करचीं पडटात. आनी खूब फावटी त्या आंदोलनाक सरकाराक नमचें पडटा. म्हणजे ही परिस्थिती येवपाक कारण कित्याक जातात? ही परिस्थिती टाळूंक जाता न्ही, जातूंत व्हडलेंशें लुकसाण कसलेंच ना. जी परंपरा चलत आयल्या तातूंत वायट अशें कांय ना. ताजे विशीं कोणाची कागाळ ना. जाल्यार हो हट्ट कित्याक? ह्या हट्टाची गरज ना. आतां लोकशायेंतलें तांचें कर्तव्य पळोवया. लोकशायेंतलें सरकार हें लोकां खातीर आसता. ते लोकप्रतिनिधी चलयतात ही गजाल खरी. आनी त्या लोकप्रतिनिधीक लोकांनी मत दिवन वेंचून हाडल्यात हेंवूय खरें. पूण त्याच बरोबर हेंवूय खरें की ते लोकांचे पगारी सेवक. पगार दितात तांकां दर म्हयन्याक आनी तो पगार लोकांच्या पयशांतल्यान दितात. म्हणल्यार तुमी केवळ लोकप्रतिनिधी जावन लोकसेवक नात तुमच्या बोल्सांतले पयशे खर्च करून. तुमी लोकप्रतिनिधी आसले तरी पगारी सेवक हें लक्षांत दवरूंक जाय. आनी पगारी सेवकांनी आपुणूच धनी अशें केन्ना म्हणचें न्हय. धनी तो आसता जो पगार घालता. म्हणटच तुमी पगारी सेवक हें लक्षांत धरून धनी तुमचो कोण? लोक आनी संबंदीत लोक, स्टेक होल्डर्स. कित्याक वेगळे वेगळे विशय आसतात आनी वेगळ्या वेगळ्या विशयां कडेन वेगळ्या वेगळ्या लोकांचो संबंद येता, वेगळ्या वेगळ्या संघटनांचो संबंद येता. तो संबंद लक्षांत धरून ह्या पगारी सेवकांनी वावुरपाची गरज आसा. आतां हो जो विशय आसा तो विशय गरज नासतना हाडिल्लो आसा. ताची मागणी कोणें केली ना, हांवें सांगलें त्या प्रमाणें. ताचे विशीं कागाळ कोणें केली ना. अकस्मात सरकाराच्या तकलेंत कितें आयलां आनी तो विशय हाडला. शिक्षण सुदारपाच्या बाबतींत तुमी कितेंय केलां? ना. शिक्षणाचो दर्जो सुदारपाच्या बाबतींत कितेंय केलां? ना. गोंयांत एक टेक्स्ट बूक ब्युरो जावचो. गोंयच्या शाळां खातीर गोंयच्या सरकारान पुस्तकां तयार करचीं. त्या पुस्तकांनी गोंयच्या भुरग्यांक जें कितें मुळावें गिन्यान जाय आपल्या प्रदेशा विशीं तें मेळचें असो प्रयत्न जावंक जाय आशिल्लो. आनी अशी मागणी गोंयांत पयलें सरकार आयलें तेन्नाच्यान जायत आसा. पूण अजून सरकाराच्या तकलेंत तें वचना. दुसऱ्या राज्यांची टेक्स्ट बूक ब्युरो आसात. ते आपल्याक जाय तशीं, आपल्या राज्याक जाय तशीं, आपल्या विद्यार्थ्यांक जाय तशीं पुस्तकां तयार करून घेतात, तीं छापतात आनी तीं भुरग्यां मेरेन पावयतात. गोंयच्या सरकारा कडेन टेक्स्ट बूक ब्युरो ना. सगळीं विशयांची पुस्तकां तयार करपाची मांडणी ना. तें छापून तीं भुरग्यां मेरेन पावोवपाची वेवस्था ना. थोडीं पुस्तकां तयार करतात, थोडीं. तांचो पसून दर्जो कितें आसता तें तीं पुस्तकां शिकयतल्यांक खबर आसा. म्हणटकच हें जें गरजेचें तें तुमी करनात.
आनी हें जें गरजेचें तें करनाशिल्ल्यान घडटा कितें? घडटा अशें तर आमच्या भुरग्यांक फ्रेंच रेवोल्युशन खबर आसता, पूण गोंयांत मातेऊस de कास्त्रो महालेन जें बंड केलें, पिंटोचें जें बंड जालें पुर्तुगेजांक धांवडावपाक, ताजी म्हायती आमच्या विद्यार्थ्यांक नासता. कारण पुस्तकां जर आमी तयार केलीं नात जाल्यार थंय आमचो भुगोलूय येना, आमचो इतिहासूय येना आनी आमची संस्कृतीय येना. तयार मेळटा म्हणून खंयच्यानूय भायल्यान कितेंय हाडपाचें. हांव म्हणटा बापयानो, इल्ली तरी इत्स बाळगात की आमचे कडेन अधिकार आयला, आमकां स्वराज्य आयलां. पुर्तुगेजा वेळार हें मागूंक आमकां शक्य नाशिल्लें. ते आपल्याक जाय तीं पुस्तकां हाडटाले आनी शिकयताले. आज जर स्वराज्य आयलां, त्या स्वराज्यांत आमचीं पुस्तकां आमी तयार करपाक नाकात. तीं बी भायल्यान खंयच्यान मेळटा थंयच्यान हाडपाचीं. आनीक धोरण जर CBSE प्रमाणे थारावपाचें, पुस्तकां जर NCERTCचीं वापरपाचीं, जाल्यार मागीर आमकां शिक्षण खातें आनी बोर्ड जाय कित्याक? सगळें थंय रेडी आसा न्ही, तशें हाडात हांगा. CBSE बोर्ड आसा, सगळें तांचें धोरण लागू करात. NCERTC पुस्तकां तयार करतात, सगळींच पुस्तकां हाडून हांगा लायात. कांय करपाची हांगा गरज ना, कित्याक तुमकां काम करपाक नाका. वो तुमच्या अधिकाऱ्यांक तें काम करपाचें बळ ना, तांक ना, बुद्द ना. तुमी क्लार्कांक घेवन सरकार चलयतात. म्हणटा तुमकांय इच्छा जायना आनी तुमचे कडेन तें करून घेवपाची तांक ना. आनी हाजेर मागीर सादो उपाय कितें? भायल्यान जें कितें तयार मेळटा तें हाडपाचें. हें पुर्तुगेजांचें धोरण. भारत सरकारान जेन्ना बंदी घाली भारतांतलो माल गोंयांत येवपाचेर, पुर्तुगेजाचेर एक दबाव हाडपा खातीर, तेन्ना पुर्तुगेजांनी कितें केलें? कांय भियेनाकात. तांदूळ जाय इम्पोर्ट केलो, गंव जाय इम्पोर्ट केलो, कपडे जाय इम्पोर्ट केले, गाबार्दीन जाय इम्पोर्ट केलें. सगळें इम्पोर्ट केलें, लोकांची गरज भागयली. हेंच धोरण तुमी चलयतले स्वराज्यांत? म्हणटकच तुमच्यांत आनी पुर्तुगेजांत फरक कितें उरलो? जर स्वराज्य मेळूनय तुमी आपल्या पांयार उबे रावंक शकनात, वो रावपाची इच्छाच बाळगिनात, जाल्यार मागीर स्वराज्याचो अर्थ कितें उरलो? तुमी स्वतंत्र जालेच नात. तुमी स्वराज्य चलोवपाकच लायक नात. तुमकां सगळें आयतें जाय, दुसऱ्यान कोणी तरी तयार केल्लें आनी त्या प्रमाणे चलूंक जाय. तुमकां आपलो मार्ग थारावंक येना. तो मार्ग पसून दुसऱ्यांनी कोणे बळेक धरला ताजे फाटल्यान तुमी वचूंक सोदतात. तें हें धोरण शिक्षणाचें. तुमी जर आज पर्यंत चलत आयल्या ती पद्दत, ज्या पद्दती विशीं कोणाची कागाळ ना, ती बदलूंक सोदतात, तर ताजो अर्थ असो की कोण तरी फुडें चलता आनी ताजे फाटल्यान तुमी शेपडी कशी चलूंक सोदतात. कित्याक सावळी जातात दुसऱ्यांची? आसा कितें अभिमान तुमच्यांत गोंयकार म्हणून आमी स्वतंत्र जाल्यात, आमकां स्वराज्य मेळ्ळां, संविधानान दिल्यात ते सगळे मूलभूत आनी दुसरे अधिकार आमकां मेळ्ळ्यात, स्वातंत्र्य मेळ्ळ्यात. हें सगळें तुमचे कडेन आसतनाय बी ही असली भिकेची इच्छा कित्याक? हें गोंय सरकाराक सोबना. आनी ही पयलीच खेप न्हय, हें घडत आयलां. आज जर गोंयचें सरकार चलयता ती एक परंपरा. जी परंपरा भारतीय स्वातंत्र्याची न्हय, ही परंपरा पुर्तुगेजांची. आपणें कितेंच हांगा तयार करनासतना लोकांक जाय तें सगळें इम्पोर्ट करून हाडपाचें आनी लोकांची तोंडां बंद करपाचें. तुमची जबाबदारी आनी तुमचें कर्तव्य
हें गोंयच्या लोकां विशीं आसा. CBSE बोर्डा विशीं ना आनी NCERT विशीं ना. तुमची कर्तव्य आनी जबाबदारी आसा ती गोंयच्या लोकां कडेन, आनी लोकां कडेन पडमूर जायनाकात. वदूळ हांवें सांगलें तशें लोकांनी तुमकां थंय बसयल्यात खरें, पूण पगारी सेवक हेंय लक्षांत दवरूंक जाय. आनी देखून तुमी तुमचें काम सारकें करात. आनीक जर तें करूंक जायना तुमच्यांनी, तुमचेर जी जबाबदारी दिल्या ती जबाबदारी वळखून त्या प्रमाणें जर तें काम करपाची तांक तुमकां ना जाल्यार तें कदेल सोडात. आनीक ताका दुसरो उपाय ना. आज इतलेंच. हे विचार तुमकां मानवले, पटले जाल्यार शेअर करचें, लायक करचें आनीक सबस्क्रायबूय करचें. सगळ्यांचें बरें जावं.